मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी आदिवंताचो चवथो आनी निमाणो आयता संभ्रम मनसांव आयचे दिवसुती देवाची खुशी आमी स्विकार केल्यार, देवाचें येवजण आमी विधेयपणान मानून घेतल्यार देव आमचे थंय हाजर जाता, देव आमचे थंय इमॅन्युएल जाता म्हणलो संदेश परगटून आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आहाज राया विशयांत आयकलें. शेजारचे राय आपणा विरुद्ध झुजा येता म्हणली खबर आयकून तो भियेता, कंगाल जाता. पूण सरेस्पर देव आज राया सांगता भियेनाका, हांव तुजे सांगाता आसा, हांव तुका राखता. हांव तुजे सांगाता आसा म्हूण तुका खात्री जावच्याक कसलें खुणा विचार हांव तुका दिता. पूण आज राय ती इन्कार करता. जाल्यार सरेस्पर देव ताची दया करता आनी जया प्रवादी आज राय सांगता पळय कांकवारचे गर्भेश जातले, एका पुता प्रसूत जातली, ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण अर्थ. वय सरेस्पर देव ह्या संवसारांत महत् कार्यां करतना ह्या संवसाराचे कायदे नेमा प्रमाणे तो चलना. आपलीच मंडावळ आनी आपलें येवजण तो आसा करता. अशें सरेस्पर देवान आपल्या पुताक ह्या कांकवारी मुखांतरच ह्या संवसारांत पाठोवचें येवजण हातांत घेतलें. देव कितें येवजण आसा करता ते वेळार तो जारी करता. आयच्या वांजलांत आमी पळयलें सरेस्पर देव आंवकार मरे विंचून काडटा आनी आपल्या पुताच्या आवय जावच्याक तिका आपोणें दिता आनी मरे खालतेपणान देवाचें आपोणें स्विकार करता. तेच घडये जेजू तिच्या कुशवांत रिगता आनी मनशा रूप घेवन तो सोडवणदार आमकां फावो जाता. मरी काजरा पयलेंच गर्भेश जाला म्हणली खबर आयकून घेवन जुजे तिका सोडचें म्हूण चिंता. पूण सरेस्पराच्या दुताका सांगता जुजेक भियेनाका, मरेच्यो गर्भसंभव पळयतात मेवरी घडला, एका पुता ती प्रसूत जातली, ताका जेजू म्हूण तुवें नांव दवरूंक जाय. आनी अशें जुजे देवाचे कुशे खालतेमान घालता आनी देवाच्या योजनांत संपूर्ण सहकार दिता. अशें मरियेन देवाची खुशी स्विकार केली, सांजे देवाच्या कुशेक सहकार दिलो, ते देखून जेजू सोडूनदार जावन आमकां फावो जालो. हेंच मान घडीत आतां आमी संभ्रमूंक तयार जाली. हांव जेजूचो जल्म आतां जेजू आमच्या हर एकल्या थंय इमॅन्युएल जावंक आशें येता, आमच्या हर एकल्या थंय जल्मूंक आशें येता. ते देखून मरी बरी आमी सादे बळे खालते जाल्यार आमचें काळेंज आनी मन नितळ दवरल्यार जेजू आमचे थंय येता, आमचे थंय तो इमॅन्युएल जाता. जुजे बरी आमी देवाचे कुशेक आमी खालती मान घायल्यार, देवाच्या योजनाक आमी सहकार दिल्यार जेजू आमचे थंय येता. ते देखून ह्या अद्वैताच्या काळार आनी विशेश करून जेजूचो जल्म आचरण करतना मरी बरी जेजूक आमचें काळेंज आनी मन आमी उक्तें दवरया. जेजू आमचे थंय येतलो, इमॅन्युएल जातलो. आनी केन्ना जेजू आमचे थंय येता, इमॅन्युएल जाता, आमकां व्हरतो संतोश भोगता, तवळ मरी बरी आमी जेजूक आमच्या उतरां करण्यांनी आनी आमच्या जिविताद्वारे आमी जेजूक हेरांक दिवंक शकतली. हांव असलें भाग आमकां ह्या अद्वैताच्या काळार आनी नातालांच्या फेस्ता दिसा आमकां राखून आसा.